बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. प्रितीच्यानो, आमी सोगलीं व्हडे कुशालकायेन ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्या. दर एक दीस आमकां फावो केल्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवया. हे वेळार उंड्याच्या रुपा काल आसलोल्या जेजू सांगाता मागण्यांत वेळ जाताना भावाटान आमचें मन आनी काळीज जेजूक आयतें करुया. पवित्र स्नाना वरवीं आमकां सोगल्यांक किरीत वर्गांत वांटो मेळटा. आयच्या आमच्या मागण्यांचो विशय हें पळय, म्हजें उतरां हांव तुज्या तोंडांत घाल्यां. देव आमचें काळीज पळयता आनी दर एकल्याक ताच्या वावरा पोरमोणे मजुरी दिता. तो आमच्या सांगाता आसतना आमकां कसलीच भिरांत आसची ना. हे वेळार आमचीं उतरां जावन आसा ताची उतरां. देवाचो मोग आमचे तांय तो निवोना ना म्हूण आमचे तांय तो केन्नाच उणो जावचो ना. देवाचे पुता जेजूक आमी योगा दितना सोगलीं आमी गीत गावया. ए आत्म्या बापाच्या M2 पेज 152. हे आत्म्या बापाच्या, हे आत्म्या जेसूच्या, हे आत्म्या मोगाच्या, हे आत्म्या मोगाच्या. बापाची भुरगीं आमकां गो, जेसूचे गोवाय आमकां गो. मोगाची बाबूय आमकां गो, मोगाची बाबूय आमकां गो. हे आत्म्या बापाच्या, हे आत्म्या जेसूच्या, हे आत्म्या मोगाच्या, हे आत्म्या मोगाच्या. धीरादी गोवाय आमकां गो, काळजीदार सैनीक आमकां गो. सोताचे दिवे आमकां गो, सोताचे दिवे आमकां गो. हे आत्म्या बापाच्या, हे आत्म्या जेसूच्या, हे आत्म्या मोगाच्या, हे आत्म्या मोगाच्या.
जेजून आपल्या हे संवसारी जिवितान सगल्यांचो मोग आनी बावाट वाडयलो. हे ताचें जिवीत दितल्या मोगाच्या देणे पासत ताका आमी मान आनी वडवीक दिवया. हे तुज्या व्हडपणा मुखार आमचें किरकोळपण वळखून घेवन आमी तुका मोगान आनी खालतीकायेन नमस्कार करता. सगळीं नमस्कार करुया. आमी सगलीं पातकी सायबा, भुरगीं तशीं तरणाटीं, नेणटीं जावं जाणटीं, आमी चुकल्याव आमकां बोगोस. जायते पावटी आपल्या उतरां वरवीं जेजू आमचें पातक दोळ्या मुखार हाडटा, पूण आमचे तोंडाची बडाय आमी ल्हान करिना. इल्लेशें वो धाकटें आसा तें आमी व्हड करून दाखयता. आमी चुकल्याव सायबा, आमकां बोगोस. मनशां वरवीं कांय पावट अदीक करून आमचे वडील आमी कितें वायट कोत्तात तें आमचे मुखार हाडटा, पूण ते वेळार आमकां त्या मनशाचो राग येता. आमी सोज म्हूण घेवंक सोदिना. ते वडील आमचे बरेंक सांगता तें आमी मानून घेनात. सोमिया काकलूट कर. सोमिया काकलूट कर. हे वेळार आमी गीत घेवया. I-28 सोगले तुझे ओकमान. सोगले तुझे ओकमान, मोगाचो दीव पोक्षिता. सोगल्या तुझ्या वायटा गुणाची ओकोद दिता. ओतम्या मोशा काळजांता देवाचे उपकार राखून. ओतम्या मोशा काळजांता देवाचे उपकार राखून. जिवीत तुझे कोरे देण्यानी बोरी वेता. जीव नवो बोल नवे तुनी पिराय पोरदोता. ओतम्या मोशा काळजांता देवाचे उपकार राखून. ओतम्या मोशा
काळजांता देवाचे उपकार आठवय. आमचे जिवितान फावो ते वेळार देव आमकां बरेपण फावो कोत्ता. देवा लागीं आमी मागचे आदीं देव तो आमची गरज वळखून घेवन तो आमकां तें दिता. ताचे उपकार आमी कदींच विसरूंक फावना. दुनिया देवाक दिनवासतना ताचो माय मोग मितमे नाचलोलो. वूड उचोर्यां कोरपी तोच तो एकलोच. ह्या संवसारांत आमी जिवीत जियेतना देवान आमकां जायतें बरेपण विस्तारलां. हे ताच्या बरेपणा पासो देवाक आमी आर्गां दिवन गीत गावया. E4 पेज 78. देवा कार्गा दिवया देवा दिनवा सुया देवा अर्गा दिवया देवा दिनवा सुया. महिमा तुका वैभव तुका एकाच कोर्या देवा उर्पुनी बे आर्गां दिता तुची मोगा पोरसा देवा आर्गां दिवया देवा दिनवासुया देवा आर्गां दिवया देवा दिनवासुया. आकाश प्रितुम तुवें रोसल्याय होय तुस्ती सांबाळटाय. रुसना मोदे आमकांय रोसल्याय तुजी करूंक सेवा देवा आर्गां दिवया देवा दिनवासुया देवा आर्गां दिवया देवा दिनवासुया. देवा उतरान आमकां कोरी शांती मोग कुशलकाय मेळटा. देवाचें उतर बळ कृपा आनी गोटाय आमकां दिता. तर हेंच मनान दवरून देवाचें उतर आयकूंक सगळीं उबीं रावया. जेरमिया प्रवादाचें पुस्तकावेलें वाचप 21:1 वळी 6 ते 10. हें सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. कुसवेन तुका आकाशचे आदीं हांवें तुका वळखलो.
तूं जल्मोच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो, राष्ट्रां खातीर हांवें तुका प्रवादी नेमला. तेन्ना हांवें म्हणलें, हें कशें जावं येत, सोरेस्पोरा देवा? पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक ल्हान भुरगो. पूण सोरेस्पोरान म्हाका म्हणलें, हांव एक ल्हान भुरगो अशें म्हणूं नाका, कित्याक हांव तुका धाडीन तितलेंशीं तूं वेतलोय, आनी तुका फर्मायन तितलें तूं सांगतलोय. तांकां तूं भिवू नाका. तुजी राखण करूंक तुजे सांगाती हांव उलयतां तो सोर्वेस्पोर. तेन्ना सोर्वेस्पोरान आपलो हात विस्तारलो आनी म्हजे तोंडाक लायलो. आनी सोर्वेस्पोरान म्हाका म्हणलें, ही पळय म्हजीं उतरां, हांव तुज्या तोंडांत घाल्यात. पळय, उमटूंक आनी मोडून उडोवंक, नास करूंक आनी खाला उडोवंक, बांदूंक आनी वोंपूंक राष्ट्रांचेर आनी राज्यांचेर आयज हांवें तुका अधिकार दिला. देवाचें उतर हें. देवाची मोड उपकार. आयकोल्ले देवाची उतरां थोडो नियाळ करुया. इश्टानो, देवाची उजवण दर एकल्या सवें आसा, आनी ही येवजण ल्हान वो व्हड जावं, ती आमकां फुडें व्हरूंक तोच देव बाप आमकां नेमता. आमी देवाची रोचना आपणा आदीं तयार केल्ल्यो बऱ्यो कोन्यो करून आमी जिवचे खातीर देवान आमकां रोचल्यात. आमची परिस्थिती देव वळखता, तरी आसतना आपल्या मोगान सगल्यांक आकारूंक हाडूंक आपलीं हातयारां तो आमकां कोत्ता. आयच्या देवाच्या उतरान आमकां मेळटा जेरेमियास प्रवाद्याचें आपोवणें. सोर्वेस्पोर देव जेरेमियासाक म्हणटा, कुसवेन तुका आकाचे आदीं हांवें तुका वळखलो. हें ताच्या आपोवण्यांक लक्ष घालून देव आमच्या जिविताचो धोनी म्हूण कळीत करता. देवाच्या आपोवण्यांक पाट करूंक जायना, आनी देव आमकां आपयता तेन्ना तो आमकां एकसुरी सोडिना. ताचें बिराड आमच्या सांगाता आसा. आमकां कसलीच भिरांत आसची ना. आमचीं उतरां जावन आसतलीं ताचीं उतरां. शिव वर्तमान परगटचे कामाक वडवीक न्हय बोगोर तो एक कायदो म्हूण बागयूंत पावलो कोरीतकारांक बरयलोले आपले पयले चिटींत आमकां सांगता. तेच पोरी तो म्हणटा, आपूण शिव वर्तमान परगडटा सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर. हेंच मिसांव तांबोन आसतना सान फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितांत केलें. शिव वर्तमान परगटूंक ताणें आपलें जिवीत जोरोयलें आनी सगलें आपलें जिवीत ओरपिलें.
शिववर्तमानांत जेजू स्वर्गार चडून वयचे आदीं आपल्या आपोसलांक आख्खे संवसाराक वचात आनी सगली रोचणीक शिववर्तमान परगटूंक म्हणून धाडटा. दर एकल्याक आमकां एक व्हड जबाबदारी आसा, ती म्हणल्यार आमी जेजूचे गोवाय जावंक आनी शिववर्तमानांतली बरी खबर परगट करूंक हो जेजूचो वावर आमी व्हडी कुशीन आनी मोगान फुडें व्हरूंक वावरुया. थोडो वेळ आमी ओगेपणान सारुया आनी हे वेळार देव आमकां कसलो संदेश वो कितें सांगूंक सोदता तें आमी बाळट्याच्या दोळ्यांनी ताका आमी पळोवया. सगळीं आमी गीत गावया. D27 पेज 61. म्हज्या देवा तुसूर बरो रुसणार म्हजो दोनी करो सगल्या कासा निजमोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता तितलो म्हजो मोगू केलो म्हाका रोसलोय म्हाका पोसलोय एक म्हजो ओप्रास सोंसलोय हेम कोणातलो म्हाका राखलोय देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता.
जेजूचो मोग सगल्यांक शिपडावंक आमकां आदार आनी बळ दी म्हूण मागतना जेजूचें आसणें आमचें मोदें आसा म्हूण मानून घेवया आनी ह्याच बावाटान आमची थोडी मागणी जेजू फुडें दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, जेजू तुजें उतर परगट करूंक आमकां आदार दी. सोगलीं परत एकदां म्हणुया, जेजू तुजें उतर परगट करूंक आमकां आदार दी. दर एक क्रिस्तांव भावा भयणां जेजूचे गोवाय जावंक आनी शिव वर्तमान परगट करूंक वावरूंक काळजीदारपणान सोबे माजार फुडो करूंक देवा लागीं आदार आनी बळ दी म्हूण मागुया. जबाब, जेजू तुजें उतर परगट करूंक आमकां आदार दी. देवान आमकां रोचल्यान ते भाशेन आमी आमकां मानून घेवंक शिकूंक आनी हे भाशेन आमी आमचो फावो तितलो मोग करून दुसऱ्यांच्या मोगाची हातेरां जावंक आमकां तयार कोर म्हूण मागुया. जबाब, जेजू तुजें उतर परगट करूंक आमकां आदार दी. जेजू आमच्या जोण एकल्याचो गोराबे मोगाचे तावे कोर. आमच्या गोरेब्यांनी शांती आनी मोग वसूं एकामेकाक आमचो हुस्को दाखोवंक आमी जाणा जावंक एकामेकाक समजूंक आनी गरज तेन्ना बोगसूंक आमकां आयती कोर म्हूण मागुया. जबाब, जेजू तुजें उतर परगट करूंक आमकां आदार दी. जेजू आमच्या वाड्यांनी आमकां मोगाची हातयारां कोर. आमची मदली फूट भेद दुस्मानकाय पयस कोर. सोगल्यांचो किरीत भाशेन आमच्या वाड्यांतल्या जाणट्या पिडीवोतांक एकसुऱ्यांक आनी दुखेस्तांचो किरीत हुस्को आमच्या काळजांनी घाल म्हूण मागुया. जबाब, जेजू तुजें उतर परगट करूंक आमकां आदार दी. दर एके आमचे समुदायांनी आमचे मोदें उपरासतात त्यो जायते जाती खाती दुबळे गिरेस्त सोगल्यो वण्टी मोडून उडय. तुज्या एकाच उंड्यान वांटो घेतिल्लीं आमी सोगलीं एक कुटूंब कशीं जिवंक आमकां आदार दी म्हूण मागुया. जबाब, जेजू तुजें उतर परगट करूंक आमकां आदार दी. जेजू आमी ह्या मागण्यांत आमच्या जोण एकल्याच्या काळजांनी मोगाची भावना घाल. जशी पोरी तुवें आपल्या शिसांचो मोग केलो आनी तांकां आमचे बापा हें मागणें करूंक शिकयलें, तेंच मागणें आतां आमी सोगलीं म्हणुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.
O